Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. आमकां वायल्ड लायफान एंटर करूंक जाय जाल्यार प्रॉपर परमिशन, मागीर थंयसर आमी ड्रोन उडोवंक शकना, कॅमेरा, व्हिडिओग्राफी, फोटोग्राफी कसलेच तरेची करूंक शकना, असले खुबशे क्लॉजीस आसता. आनी अशे क्लॉजीस आसतनाय कर्नाटकांतल्यान दोन ग्रुप गोंयान आयले आनी ते जलवानी वॉटरफॉलाचेर भोंवपाक गेले. त्या दोनूय ग्रुपा भितर म्हणून टोटल 17 लोक आसले आनी ते चोर वाटेंतल्यान त्या वॉटरफॉलाचेर गेले. जेन्ना ही वायल्ड लायफाक खबर कळ्ळी तेन्ना सगळे RFO along with his team तेंच्यांनी सगळ्यांनी वचोन थंय जेन्ना पळयलें तेन्ना थंयसर ते ड्रोन तेंचेर वयर सोडलेलो आनी व्हिडिओ कॅमेऱ्यान ते शूट करताले. सो म्हाका दिसता हे शुटिंगाच्या पर्पजान ते आयले आसतले. एक्चुली जलवानी वॉटरफॉल जो आसा त्या वॉटरफॉला वयली वाट बंद केल्ली आसा आनी हे खंयच्या तरी दुसऱ्या वाटेन टोटल 17 मेंबर्स, 17 जे भुरगे आसले ते थंयसर गेले आनी आतां तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ताका 17 जाणांक बूक केला under section 27 of Wild Life Protection Act 1972. ह्या कायद्या अंतर्गत तांकां सगळ्यांक बूक करून तेंचे जे कितें इक्विपमेंट्स तेंचे कडेन आसा ते सगळे सीज करून तेंचेर कायदेशीर फुडली कारवाई आसा ती करप चालू आसा. सत्तरीच्यान प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस.